शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाये तव जय गाथा गुण मंगलदायक जय भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. रिगार्डिंग हांगा चापोली ब्युटिफिकेशन ऑर कितें हांगा केलें तशें लायटींग बिटींग तशें कितें हें आहा प्लॅन आसा फुडें हय सालावली केलं तसो तशा प्रकारचे लायटिंग करपाक पळोवया. हांव आमच्या इंजिनियराक सांगता चीफ इंजिनियराक सांगता की चापोली हो सुंदर डॅम आसा आनी परिसर बरो आसा जेणे करून ट्युरिस्ट येवंक शकता हांगासर मोठ्या प्रमाणात. आनी दुसरें म्हटल्यार गार्डन सकयल बरें जाल्लें आसा आनी कॉटेजीस जावपाचे आसात. त्यामुळे लायटिंग आनी सुशोभीकरण जें आसा पळय न्ही तें जावंक जाय. हांव आमच्या इंजिनियराक सांगता आनी ते करून दिवपाक पळयता. प्रिपेर वन एस्टिमेट लोकांक जावपाक. सर रवींद्र भवन जाता पळय तेका एक तळें आसा तें पुरवल्लें आसा. ते उदक लोक थंय वर्सभर यूज करताले वर्सभर उदक मेळटा तें व्हडलें तळें म्हणटाले तें थंय ब्युटिफिकेशन करपाक मेळटा आनी तें यूज पळोवपाक मेळटा केलां घेवन येवपाक सारकी प्रायम एरिया एनओसी कोणा जाय पडटा प्रायवेट लँड ओनर शेतकारांची हय मेळटलें